Eklo zamto somi, eko zamto bava, eko zamto bati, eklo zamto deva. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोबे आसू. ही देवाची भोगतीन दोनिया देवाचे कायदे पाळचे खातीर मोरोपुर्यान झुजली आनी कोट्यांच्या उतरांक ती भिवंक ना, कित्याक तीर कोडपाचेर घालून आसली तिची बुन्याद. भाव भयणीनो, हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोरपुर्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोगड अपराध. ह्या पासत घेवन सुदांचाक वाट मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपुर्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, संवसाराक व्हड आनी बलिश्ट म्हूण दिसतात तांकां लोचेक घालूंक ओसोक्त म्हूण लेखतात तसल्यांक तूं विचून काडटाय. भाग्योंत आग्नेस, तुजी रोग साक्षीन भावार्था खातीर मरून आयच्या दिसा स्वर्गा राजाक जल्मली. ह्या समयार आमी तुजे लागीं मागता, संवसारी हो क्रोम दादोसकायो त्यागून तुका आमच्या देवाक सगळ्या काळजांत लोबधूंक तुजे कुरपेची गोठाय आमकां दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्रात्मेचे एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. Ebrewank बरयलेलें चिटीपेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवा लागीं मनशाचो संबोध सांबाळूंक तांचे खातीर पातकां पासत दानां आनी येवन समोरपूंक जोण एकल्या मायार्निकाक वेंचून नेमतात. तो आपुणूच ओसोक्त देखून नेनारपणांत आनी चुकींत जेतात तांचे तो चुरचुरे करूंक शकता. हेच पासत पोरजेच्या पातकां खातीर तो येवन भेटयता तेच पुरी. आपल्याय पातकां पासत ताणें येवन भेटूंक जाय. हो मान कोणेंच आपणाकूच घेवंक जायना. आरोना पुरी देवान ताका आपोवंक जाय. तेच पुरी क्रिस्तानूय यादनीक जावचो मान आपणाकूच घेवंक ना, पूण जाणें ताका हो मान दिला ताणें अशें म्हणलां, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आज जोम दिला. तेच परी आनीक एक सुवातेर ताणें ताका अशें म्हणलां, मेल्किसेदाका परी एकलो यादनीक तूं सासणांक. आपल्या संवसारांतल्या जिवितान जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां गळोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताजे भोगती पासत देवान ती आयकुली आनी देवाचो पूत जावूय आपल्या कोश्टां वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो.
आनी बापान ताका सोपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक खावती आसलोल्या सगळ्या सोडवणेचें कारण जालो आनी देवान ताका मेल्किसेदेका पोरी महायाज्ञीक म्हूण पाचारलो. देवाचें उतोरें तुमचो साबाब जावं दी. मेल्किसेदेका पोरी एकलोच याज्ञीक तूं सासणांक म्हणया मेल्किसेदेका पोरी एकलोच याज्ञीक तूं सासणांक. म्हज्या सोम्या सर्वेस्पराचें उतोरें म्हज्या उजव्या आतां बॉस. तुज्या दुस्मानांक हांव तुज्या पांयां तोळां घालतां. जाबाब मेल्किसेदेका पोरी एकलोच याज्ञीक तूं सासणांक. सियोनांतान सर्वेस्पोर राजपदवेची बेटकाठी तुज्या हातांत दिता. तुज्या शोत्रूम वयर राजवट चलोय. जाबाब मेल्किसेदेका पोरी एकलोच याज्ञीक तूं सासणांक. जोल्मांतान तूं राजा पवित्रायेन पोरजोलीत. फांट्या दीन दोवाक वरी तुका हांवें जोल्म दिला. जाबाब मेल्किसेदेका पोरी एकलोच याज्ञीक तूं सासणांक. सर्वेस्परान सोपूत दिलें उतर तो बदलोचो ना. मेल्किसेदेका पोरी एकलोच याज्ञीक तूं सासणांक. जाबाब मेल्किसेदेका पोरी एकलोच याज्ञीक तूं सासणांक. उद्गार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. देवाचें उतर जिवी आनी सुरसुरीत. तें ताच्या काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना पारखिता. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एक दीस जुआंवचे शीस आनी फारिजियो उपास करताले ते सोमोयी कांय जाणांनी येवन जेजूक म्हटलें, जुआंवचे शीस आनी फारिजियो उपास करतात, पूण तुजे शीस कोरिदान ते कशें? आनी जेजून ताका सांगलें, लग्नाच्या पावण्यांक न्हवरो तांचे सांगाती आसो पुर्यान उपास करूंक जाता जायत. तांच्या सांगाता न्हवरो आसोसोर तांच्यान उपास करूंक जायना. पूण न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना तो दीस येतोच ते उपास करतले. धुवन तुटूंक नासलोल्या लुगटाचो कोपो पोन्न्या आंगोस्त्राक कोण मारिना. मारीत जाल्यार नवो कोपो पोरन्या लुगटाची सुतां काडटा आनी फाळो व्हडलो जाता. नवो सोरो पोन्न्या बोल्लांनी कोण बोरिना. बोरीत जाल्यार बोल्लां फुट्टलीं आनी सोरो व्हांवतलो आनी बोल्लांचोय इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बोल्लांनी बोरूंक जाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो,
आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान कांय कल्पना आमी घेवया. कितें जेजू सांगूंक सोदता ती मुखेल वस्त म्हटल्यार जेजू नवें इश्टापूंक सोदता. आदल्या काळार ते फारिझेव धर्मशास्त्री फकत तांकां परंपरा जे कितें पुर्विल्यांच्यो चाली आसा त्योच तांणी पाळलेल्यो जाय आसल्यो. देखीक ते म्हणटा जेवचे शीस उपास कोत्ता, फारिझेव उपास कोत्ता, पूण तुजे शीस उपास करिना. म्हणटकूच ते खोडी काडटा जेजूच्यो. पूण जेजू तांकां पोत्तेंच सांगता न्हवरो आसतना म्हणटा ताचे बरोबरचे उपास करिना. म्हणजे जेजू कसलें मन आसूंक जाय उपास करतना, करचे परस करप न्हय. आमकां जेजू मेवला तो तें देवाचें व्हडलें देणें. म्हणटकूच जेजू कितें तरी नवें इश्टापूंक सोदता आनी तांच्या मनांत आनी काळजांत नवी शिकवण घालूंक सोदता. करूंक जाय म्हणून न्हय, पूण ओळखून घेवंक हो जेजू कोण पळय तो आनी ताचे जिवितांतल्यान कोण भाशेन आमी चलूंक जाता हें मनान आमी घेवया. आनी त्याच पासत ही नवी वाट जेजू आमकां दाखयता ते वाटेन आमी वचूंक जाय. तर ह्या मिसांत तें देणें आमकां सगल्यांक मागुया. आमचें मन जेजूचें मन जावपाक, आमचें मन नवें जावपाक. आमचो पाप साहेब नवी शिकवण आमकां दिता ती आमी मानून घेवपाक. आमी आदलेंच घेवन रावंक जायना. उमक्योच वाती आसूंक जाय, उमकेच भाशेन पुरसांव जावंक जाय, उमकेच इमाजी आसूंक जाय ना. आमचे मदेकोत न्हवरो आसा तो जेजू, ताचे आमी आयकुया. दिता तुका एकाने, तुका सोमता सोर मोजे, तुजेच ते कोरखाशेले. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाखानीक मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्पोरा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलोलीं देणी पवित्र कर. आग्नेस तुज्या भक्तिनीचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बोळान तिणें आपले कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचेर जैत व्हेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं ओत्रेकून मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सोर पदवेदारा आनी सासणच्या देवा, सोर काळयान सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आग्नेस तुजे रोग साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांचे सोगतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ सुपूर्णायेन परजळयताय. देखून स्वर्गीच्या देवदूतान सांगाती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार मोला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर
तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रगत पातकाचें बोगसडें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गूट पोरगोटुया सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एकादशींतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येयसर आमी तुजें मरण करता बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार योग आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परागे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप टेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सोल्यादिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इस्तागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोचलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुझेफ बागयोन धर्म दुतान सरकाळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बस आनी आमकां तायडीन पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुरवायटान तुले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदर काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या आसा सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ
जो जियेता राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटात ती शिरच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुमच्या भितर येवचें म्हाका फावना, तुमच्या काजूंतरा रोस म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्या ओंड्या तुजेच फाटल्यान येता, जेजू आमच्या गोळ्या भोकेन आमी मरता, जेजू आमच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा, आग्नेस तुजे रोग साक्षिनीक तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मोन्नान जोयतीवोन तुवें केली. आमी सेवलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत गोट आनी जोयतीवोन कोर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मुडुपकार. एकाच दोनया देवा सगळीं आमी बोजुया, एकाच नीज देवाची सेवा आमी करुया. हाताक हात दिवून सांगातान चलुया. एका मोनान सगळीं मोगान आमी जिवुया, एकाच दोनया देवा सगळीं आमी बोजुया.